घेवन कुर्साचे कुरवे निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी गर्भेस जाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्यास ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्या बक्षिदांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. या सकाळीच्या वेळार आमी देवाक अर्घ दिता आसतना उतार या सकाळीच्या वेळार म्हणटा की आमकां आयझाया चॅप्टर 54 वर्स 10 पळया. पर्वत आपले स्थान सोडून वेतीत पर्वत आपले स्थान सोडून वेतीत आनी दोंगर हालोवंक लागतीत पूण म्हजो विस्वासी मोग तुका केदीं सांडचो ना. उतार अपुरबायेचे एक बोल दिवचे उतार ह्या सोमाराच्या दिसा म्हाका आनी तुका म्हणटा की म्हज्या काळजाक आनी तुज्या काळजाक म्हणटा की आज धैर्य दिवचे उतार हे जावन आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू म्हणटा की पर्वत आपलें स्थान सोडून वेतीत आनी दोंगर हालोवंक लागतीत पूण म्हजो विस्वासी मोग केदींच तुका सांडचो ना. देवाचो विस्वासी मोग रात आनी दीस आमकां वेंग मारते आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू आमच्या फाटल्या दिसांनी शुक्रारा शनवारा आयतारा रेसिडेन्सी रिट्रीट आसली. महाप्रभूची रिट्रीटांत भाग घेतल्या एका भुरग्यान सांगलें की ब्रदर इन्नर हिलींग त्या दिसा आराधनाच्या वेळार शनवारा राती पेकोणीच्या मागण्याच्या वेळार हांवें जेजूला उलोवंक सुरू केलें. कित्याक म्हळ्यार हांव ह्या संगतीची चड पातकेणी दवरना आनी कितें म्हणल्यार कोणें म्हाका मम्मीन सांगलें की वोस रिट्रीट म्हण आयला. सरारी ह्या पेकोणीच्या आराधनाच्या वेळार जेजून म्हज्या काळजाक हात लायले आनी एक मोग ताची दैवीक सकत ताची पदवी म्हज्या भितर वाळून आयली. ब्रदर कितले दीस मोतीक समाधान आसा न्हीद येनातली. फस्ट टायम सुमार एक 3-3.5 वर्सां जालां बऱ्यार न्हीद करची म्हणल्यार हांवें शनवाराच्या राती न्हीद येयली. आयतार आरामान आपुरबायेन हांव उठला. म्हज्या मुखाचे न्हू थोड्या पटी आमी देवाच्या मोगाचो अनुभव करना. आमच्या जिबितान पळय सगळं राटावळें तें बिजी आसता. हांव संवसाराच्या काणयेंत संवसाराच्या काल्पनीक काणयेंत संवसारी वस्तूंत सगळ्यांत बिजी आसता. आमचें काळीज आमी देवा दिलां ओके. एक पटी तुज्या काळजान जेजूक तुवें इनवायट केलें आपयलाय गे. एक पटी देवाच्या मोगा लागीं तूं बसलें गे ताच्या सांगाता बसलें हांव गे. हांगा म्हणटा देवाचे तर आपुरब्यान पळय म्हज्या मोगाचेर आनी दोंगर हालोवंक लागते पूण म्हजो विस्वासी मोग तुका केदींच सांडचो ना.
देवाचो विस्वासी मोग खंयच्याय घडये खंयच्या वेळार सणसोच ना, कित्याक तसलो देवाचो मोग जावन आसा. परतून म्हजो शांतीचो करार केदींच हालचो ना अशें म्हणटा. म्हजी दया करता तो सर्वेस्पर. अशें म्हणटा तुजी आनी म्हजी दया करता तो सर्वेस्पर. तसो देव सर्ग आनी संवसार रचलो देव आयचे दिसा म्हाका आनी तुका म्हणटा गे पुता, रात्र दिसा हांव तुजो मोग करता. आमच्या तोंडांत एकच आमी म्हणून आसा गे, हर एक घडी पळय नॅगेटीव, म्हजें तें जावना, म्हज्या दुयेंसैरीक जावना, हांव पिडेन आसा, हांव कश्टांत आसा, पयशाच्यो समस्यो, रिणार आसा, घोव तसो, बायल अशें, एवरी डे म्हज्या मोगाचे जिबेन कितले आमी नॅगेटीव जाता. आज कितें करा, कंटिन्यू पॉझिटीव आसा राव. एक्झॅक्टली देवाची उतर आमच्या जिबेर आसूं दी. देवाची उतार म्हज्या मोगाची न्हू आमचे भितर भायर येवं दी. आमचें घर आशिर्वादीत जावं दी. सगळे अस्कत किंवा सोड नसूं दी. हांगा म्हणटा पळय अपुरबायेचो, कित्याक तसो विस्वासी म्हजो विस्वासी मोग केदींच तुका सांडचो ना. पळय साम चॅप्टर 4:3 पळय, देव आपल्या भक्ता खातीर विस्मिता करता. देव आपल्या भक्ता खातीर विस्मिता करता. म्हज्या मोगाचे न्हू पळय, दानियेलाक वागाच्या दोलीन घाल्ल्या वेळार 7 दीस त्या सुवातेर वागाच्या दोलीन तो आसलो. कित्याक देव आपल्या भक्ता खातीर विस्मिता करता. एका वागांनी ताका कांयच करूंक ना, कित्याक देव आपल्या भक्ता खातीर विस्मिता करता. श्रद्धक मेशक अबेदेनेगो पळय, दानियल चॅप्टर 3:21 केदार आयकलां पळय, जेन्ना उज्यांत उडयता आसतना देवान त्या सुवातेर विस्मिता केले. सेम देव हर एक दिसा आमकां राखता न्ही गे. सेम देव हर एक दिसा आमकां सांबाळटा न्ही गे. सेम देव रात आनी दीस आमचो मोग करता न्ही गे. सेम देव आमच्या सांगात आसा आनी म्हणटा गे, म्हज्या पुता हांव तुज्या मुखल्यान वेता, हांव तुज्या मुखल्यान वेता, हांव तुज्या लागीं आसा, हांव तुज्या सांगात आसा, हांव तुज्या थंय आसा. तूं मुसूस उदकांत तूं पाशार जाला रे, उदक तुका बुडोवचें ना. उज्यांत तूं पाशार जाला रे, उसो तुका लासूंक सुकचो ना. हांव तुजो देव न्ही गे. म्हज्या मोगाचे न्हू आज कोणाचो ब्लड रिपोर्ट येवचेर आसा, आज कोण टेस्टाक वेचेर आसा तुमी, जांफ्रो खंयचे किमो या खंयचे वखदाक आज ट्रिटमेंटाक वेता, जांफ्रो आज इंटरव्यूक वेता, जांफ्रो आज खंयचे काम हात घालून वेता, जांफ्रो त्या देवाचेर पूर्ण विस्वास दवरा. देवाच्या मोगाक अनुभव करा, ताचे काकुतीक अनुभव करा, ताच्या सक्तेक अनुभव करा. पळय हे उतार आज आमच्या आयझाया 43:2-3, प्रत्येक साम 4:3, आयझाया 54:10 हे 3 वर्स बऱ्या रितीन मुतीन दवरा. आनी आयचो दीस तुमचो नंदन जाल्लो जातलो. उतराचेर पातयेया. देवाचे उतार जिवे क्रियात्मक. मनशाचे उतार फसयता, मनशाचे उतार अर्द्याक रावयता, मनशाचे उतार मुखार वचूंक दिना. देवाचे उतार जिवे आनी जिवे. त्या उतराचेर पातयेन दिवन आज म्हणया आमी, कितलो अपरमीत देवाचो मोग तो आमकां सदांच लाभचो म्हणून त्या सुम्या अर्घ दिव्या वाकणया आनी दिनवास्या. कितलो अपरमीत कितलो अपरमीत देवाचो मोग तो. कितलो अपरमीत देवाचो मोग तो. तो तुकोंक जायना, मेजोंक मेळना, तो वर्णूक तो तुकोंक जायना. कितलो अपरमीत कितलो अपरमीत कितलो अपरमीत.
समगत आमकां सदां हालेलुया हालेलुया सुम्या तुका अर्गा वाकणी स्तुती होगळा जेजू तुका अर्गा दिता सकाळीच्या वेळा तुका आमी स्तुती करता तुका आमी वाकणटा बापा तुका आमी दिनवा आसता तुका आमी वंदिता बापा बापा तुका आमी आराधन करता बापा पवित्र आत्म्या तुका आमी स्तुती करता पवित्र आत्मा तूं आमचो जीवदाता जावन आसाय तुका आमी होगोळस दिता तुका आमी वर्णिता तुका आमी दिनवा आसता तुका आमी वाकणटा म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या सकाळच्या त्या सुम्याक आमी अर्घ दिला ताका आमी वाकणटे आसतना ताची दैवीक सकती आमी अनुभव करते आसा हांगाचे 2 टेस्टिमनी आयकुया कित्याक हर एक घडी जेजून अजाप केले कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मोगाचे न्हू हर एक आमचो भावार्थ घट जावचे खातीर तसो जेजू दिसान दीस पळय कितल्यो टेस्टिमनी तुमी आयकून आसा कॅन्सरचे टेस्टिमनी कितले टेस्टिमनी आयकून आसा कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मोगाचे न्हू ताचेर पूर्ण आमी भरवसो दवरचे खातीर खंयच्या व्यक्तीचेर न्हय जेजूचेर पूर्ण भरवसो दवरचे खातीर आमचो भावार्थ वाडोवया आज भावार्थांत तूं घट जाताय अद्भुत अजाप पळयतरय भावार्थांत तूं थीर रावताय दैवीक सर्गीचे सकत अनुभव करताय भावार्थ तूं घट रावताय हर एका वेळा सर्गीचे सूख अनुभव करून घेताय हांगाचे 2 टेस्टिमनी आयकुया आनी त्या सुम्याक आमी अर्घ दिवया देवाक जावं अर्गां होगलाप आनी स्तुती हांव दिव्या दुबायंत वस्ती करन आसां आनी मागण्यांत म्हाका मेळिल्ल्या व्हड उपकाराची साक्ष दिवंक आशेतां हांव 12 वर्सां जावन एका कंपनीन काम करन आसां आनी आतां मॅनेजमेंट चेंज जावन कामाचे मस्त कश्ट भोगतालें काम सोडिल्लें आनी स्टाफ उणें आशिल्ल्यां आनी मॅनेजमेंट आमी सांगचें कितेंच आयकूंक रेडी नातल्लें ऑफिसांत आनी घरांत जावन काम करचें पडटलें जाल्यारय कितेंच व्हॅल्यू मेळ्ळी ना हांव आनी म्हजें कुटुंब 1 वर्सां जावन ह्या मागण्यांत भाग घेवन आसां आनी आमकां हाचे तावन सबार बरें म्हण लाभलां देवाचीं उतरां आमी बरोवन तवळ रिपीट करनासता अशें हांवें म्हज्या नव्या कामा खातीर डिवायन मर्सी टिमाक पेटिशन घाल्ल्या दुसऱ्या दिसास देवाचीं उतरां एक्सोडस 14:14 आनी साम 94:14 मेळ्ळीं आनी आमी ती रिपीट करूंक सुरू केली अचानक हें जाल्ल्या दुसऱ्या दिसा चिंतिनातल्या बरी एका व्यक्ती मारिफात म्हाका एक वेकन्सी विशयान कळ्ळें आनी हांवें अप्लाय केलें 3 राउंड इंटरव्यू एका म्हयन्या भितर जाले हें न्हय आसता 3 दुसरे इंटरव्यूज ह्या म्हयन्यांत हांवें अटेंड केल्यात पूण म्हाका जाय जाल्ल्या पोझिशनाक हांव सिलेक्ट जालीं आनी हें सर्व एकाच म्हयन्या भितर घडलें हांव आतां म्हज्या नव्या कामाक जॉयन जाल्यां आनी धन्या देवाक अर्घ दितां हें म्हाका फावो केल्ल्याक सांगातास ही वाट मेळोवंक आदार दिल्ल्या आनी मागणें केल्ल्या डिवायन मर्सी टीम ब्रदर प्रकाश सर व्याजक आनी म्हज्या कुटुंबाच्यांक देव बरें करूं म्हणटा देवाची मिसनार आशिर्वादां मागतां तशेंच आमचें मागणें बसयतां Praise you, Lord. Love you, God. Thank you, God. Alleluia. Alleluia. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. My daughter was having constipation problem, and because of that she was getting pimples on her face. I told her to repeat the word of God continuously with Brother Prakash gave. Now she has been healed of her constipation problem and all the pimples on her face has been cleared. I praise and thank God for it. My second testimony is I had to undergo an uterus operation. I sent my petition to Brother Prakash and he gave me a word of God. My operation went on nicely without any problem. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. My third testimony is my son was looking out for a job and we sent a petition for Brother Prakash. He gave us the word of God and we are repeating this word continuously. God has blessed him with a very good job. For this I want to praise you and thank you, Lord. I also thank Brother Prakash and his team for praying for us. जणेकले 5 पासून आमी सांगता म्हणून उचार्याने म्हणया साम चॅप्टर 136 वर्स 24 देवाच्या देवाक अर्घ दिया कित्याक तो मोग ससनाक तकता एकलोच तो आश्चर्य करता कित्याक ताचो मोग ससनाक तकता साम चॅप्टर 37 वर्स 24 आदल्या जाल्यार तो शेवटना कित्याक सर्वेस्पर ताच्या हाताक घट धरता आयसाय चॅप्टर 41:13 कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव
हांव तुजो उजवो हात धरता, हांव तुका सांगता, भियेनाका, हांव तुका आदार दितलो. साम चॅप्टर 16 वर्स 11. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलो, तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आनी तुज्या उजव्या सासणाचें सूख. साम चॅप्टर 86 वर्स 11. तुजी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा आनी विस्वासीपणान हांव त्या वाटेन चलतलो. तुज्या नांवाची भक्ती करूंक म्हज्या काळजाक शिकय, म्हज्या काळजाक शिकय. हांगा अशे 2 टेस्टिमनी आमी परत आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव जॉन डिसोजा उलयतां मुंबयतावन. हांव एक साक्ष दिवंक आशेता. म्हज्या बायलेक बाथरुमांत पडोवन 5-6 वर्सां पयलें नसाचे प्रॉब्लेम मस्त आसले. एकदम चड आसले. हांवें मस्त वखाद केले. हरी एक पटी नसाच्या डॉक्टरा वचून हरी एक म्हयन्यांत 3-4 हजार रुपयांचे वखाद म्हयन्याक करून आसलो. अशेंच 4-5 वर्सां काडली जाल्यार कितेंच फायदो पडोवना. कोंकणी ग्रुपाक हे मागणें आयकल्ल्या वरवीं हे लिंक म्हाका एक दीस मेळ्ळें आनी ताकाय मागणें आयकलें ताणें. आतां मागणें तें 1-1.5 वर्सां तावन आयकून आसा. ते मागणें केन्ना तावन आयकलां तेन्ना तावन म्हज्या बायलेचे नसाचे पुरो सॉल्व जाला प्रॉब्लेम. आतां कितेंच ताका दूख ना. पयलें मस्त दुखतालें 15 दिसा एक पटी, घडये घडये दुखतालें. आतां दूख आसा म्हणल्यार ल्हानशी इल्लीशी दूख आसता केन्ना केन्ना, पूण काटये न्हिदता तितली दूख ना. इतले व्हडले अजाप केल्ल्या म्हज्या धन्या देवान हांव कालचा तावन अर्गान दिता. आनी नसाचे प्रॉब्लेम तावन 80-90% सुटका फावो केल्ल्या खातीर हांव ताका अर्गान म्हणटा. आनी ह्या मागण्याच्या ग्रुपाक ब्रदर प्रकाश आनी पाद्र्याबांक हांव विल्मा सुनीता मंगलोर तावन जेजूक साक्ष दिवन आसा. म्हजे धूव विवल मिस्तिका 3 वर्सांचें. ताका ते नुस्त राती 2 दीस तो राती निधनातले रडोवन आसले, सांगून आसले पोट दुखता, ताळो दुखता, दान दुखता. कितें म्हूण ताका कळीत नासलें कितें जाता म्हणून. राती न्हिदूंकूच जायनासलें. जेजू गाडे मागले, मोरी माय गाडे मागले. जेरेमिया 33 वर्स 6. हांव म्हजो न्हवरो आमी मागून आसले. हांव ताका जेजू गाडे सांगले, जेजू ताज्या तोंडांतच हांव तुका साक्ष दितली म्हणून. जेजून ताका गूण केला. आतां ते बऱ्या रितीन आसा. अर्गां तुका सुमया जेजू. थँक्यू जिजस. थँक्यू दितात म्हाका गूण केल्ल्या मगून गेला थँक्यू जिजस. थँक्यू दितात म्हाका बरें केल्ल्या बले गेला आय लव्ह यू जिजस. राव दितात आय लव्ह यू जिजस. लाभ दितात हालेलुया जिजस. दितात. ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमांक हांव देव बरें कर म्हणटा. देवाचो भरपूर आशिर्वाद तांचे थंय आसूं दी. पळय म्हज्या मुखार न्हू आयची शिकवण जावन आसा. साम चॅप्टर 31 वर्स 24. म्हज्या मुखार न्हू हे थोडी प्रॉमिसीस आमी सकाळच्यो नियाळ्या. कित्याक म्हळ्यार आमचो दीस आपुरबायचो नंदन जाल्लो जावंक जाय. केदाळ देवाचे उतार वाचता हांव परतून परतून म्हणटा हांव म्हज्या मुखार न्हू थंय वाळून येता कृपा सकत पदवी. ताका कितल्यो टेस्ट म्हण दिसान दीस तुमी आयकून आसा. आज साम 31 वर्स 24 एक वाचचे आमी. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरले सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरलेलो न्हू. धैर्य सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरलेलो न्हू. धैर्य सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरलेलो न्हू. धैर्य आमी देवाचेर विस्वास दवरता सांगी. सेकंड वर्ड्स म्हणटा धैर्य घेया. कितें करा? धैर्य कितें करा? धैर्य कितें करा? धैर्य कितें करा? धैर्य धैर्य घेया. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मगजचे न्हू हे संवसारांत कश्ट दूख इरार बेजाराय हसकत असमाधान हर एकडे कंगाल बेदस्पर जावचे, सकला पडल्या बरें भोगचें, नित्राण जावचें, हे सगळें घडटे आसा. आमी धैर्य घेवया. हालेलुया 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 हालेलुया. पळय बापूरबाईचे उतार म्हणटा की सर्वेस्पराचे विस्वास दवरून धैर्य घ्या आनी थीर रावा. आनी
थीर रावा आणि थीर रावा आणि थीर रावा थीर रवा कित्याक मुसू चिजू म्हज्या सांगात आसा मुसू चिजू म्हजो आदार म्हाका आदार दिता मुसू चिजू म्हज्या हाताक दान चलयता हालेलुया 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 हालेलुया. हर एकडी सांगूंक जाय म्हजो चिजू म्हज्या लागीं आसा देव सारा तेन्ना इड्याना हर एकडी आमची जिपेर म्हज्या मगचे न्हू खंयचें काम करता आसतना खंयची वायट चिन्नां आसता आसतना देदस्पर जाता आसतना कावजिणी भोगता आसतना म्हजे चिजू हर एकडी म्हजे चिजूक उलो मारया हर एकडी जेजूक तुजो इश्ट करून घे जेजूक तुजो आदार करून घे जेजूक तुजें सर्वस्व करून घे म्हज्या मगचे न्हू एक घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरता एका भयणीन सांगलें बापूरबायचे घडीत आनी प्रत्येक तरान ताच्या भुरग्याक एका हप्त्यातून ताप आसलो एक हप्तो ताप मुक्त आसतनाच दुसऱ्या हप्ते एग्जाम भुरग्याक उठोवंक जायना तापान सगळें आंग पांग फुट्टें आसा आनी डॉक्टराकडे गेले डॉक्टर वेता आसतना चवथ्या दिसा डॉक्टराकडे व्हेले डॉक्टर व्हरता आसतना डॉक्टर डेंगू आनी कितें 2-3 पिडा म्हणा लागलो ह्या भयणी टेंशन जालें कित्याक सोमार एग्जाम भुरग्याक कितें करचें कळीत ना दिमी घाली लागली कंटिन्यू हात उक्ते कर म्हणा लागली म्हजे जेजू तूं म्हज्या पुता बरें करताय म्हजे जेजू म्हज्या पुताक तूं हात लायते ती म्हणटा की सुमार हांवें 100-200 म्हजे जेजू ब्रदर हांवें पळय म्हणजे आनी इतली दुकां कळून येतालें की वंडरफूल एक्सपिरियन्स जेजू म्हज्या कुशीक घेवन उबें रावलो आनी म्हज्या पुताच्या तकलेचे हात दवरून आसलो हांवें पळयलो ब्रदर मात्र न्हय गी म्हज्या पुताक विदीन एक अर्दे वरा भितर कंप्लिटली तुजो ताप सुटून गेलो एक 5 दिसा सुटून वतलो ताप कंप्लिटली ताप सुटलो खंयच्या टेस्टाक आमी वचूना खंयचे वखद आमी घेवना ब्रदर खाली ते टेस्ट केले तो रिपोर्ट आसा शिवाय खंयचे वखद आमी घेवना म्हज्या जेजून म्हज्या पुताक बरें केलें म्हज्या जेजून म्हज्या पुताक गूण केला म्हज्या जेजून म्हज्या पुताक निवारले म्हज्या जेजून म्हज्या पुताक बरें केलें हो भावार्थ कित्याक भावार्थान आमी घड जावंक जाय आमकां संवसाराचें सगळें कळीत आसा संवसाराचें आमी सगळें जाणा ह्या संवसारांत आमी चलोन आसा आज त्या सम्या संगत आमी रावंक जाय सम्या संगी आमी एक जावन जियोंक जाय परतून हिब्रू चॅप्टर 11 वर्स 28 to 30 पळय हिब्रू चॅप्टर 11 वर्स 28 to 30 पळय भावार्था लागूनचो मैजेन पास्काचे पर्वण चलयले आनी शेळयेचे रग दारवाट्याचेर शिंपडायिल्ले अशे विनाशकारी दूत इस्रायेलांच्या मालगाड्या पुतांचेर हातो उबारिना जालो परतून वाचचे ते सेंटेन्स भावार्था लागूनच मैजेन पास्काची पर्वण चलयली आनी शेळयेचे रगत दारवाट्यांचेर शिंपडायल्या वेळार अशे विनाशकारी दूत इस्रायलकारांच्या मालगाड्या पुतांचेर हात उबारिना जालो त्या खातीर सगळे इजिप्टाचे मालगाडे पूत प्रमाण पावले मुखार भावार्थानच इस्रायल लोक तांबड्या दर्यांतल्यान सुक्या धरणी वयल्यान गेल्ल्या बरी उतरून गेले भावार्थान पळय दोन्ही संगती भावार्थान तिसरे पळय पूण इजिप्तकारांनी तशें करूंक प्रयत्न केल्ल्या वेळार ते सर उदकान बुडोवन नाश जाले सगळे उदकान बुडोवन नाश जाले कित्याक भावार्थ नातलो तिसरे इस्रायलकारांच्या भावार्था वरवीं जेरिकोचे पागोर 7 दीस पर शहराक भोंवडे काडतस कसलोन पडले भावार्थाद्वारे तिनी गडिता भावार्थाद्वारे घडला वयस जाला म्हज्या आनी तुझ्या जिवितान त्याच भावार्थाद्वारे आमी दैवीक सकत अनुभव करूंक शकना वगी परतून पळय म्हज्या मगजून हिब्रू चॅप्टर 12 वर्स 2 पळय हिब्रू चॅप्टर 12 वर्स 2 आमचे दोळे सदांच जेजूचेर आमी कंसोवया आमचे दोळे सदांच आमी जेजूचेर कंसया कोणाचेर कंसोवया कोणाचेर कंसोवया कष्टाच्या वेळा कोणाचेर कंसोवया असमाधानाच्या वेळा कोणाचेर कंसोवया असमाधान इराराच्या कोणाचेर कंसोवया आमचे नांव पाड करतना कोणाचेर आमचे दिश्ट कंसोवया आमचे कोर्टान केस केला कोणाचेर आमचे दिश्ट कंसोवया सदांच वसा मिसान ताबरनाकला मुखार बसा आनी त्या जेजूचेर आमचे दिश्ट कांसोवया एवकरिस्ताचे मिस्साच्या बलिदानाच्या वेळार त्या जिवंत जेजूचेर आमची दिश्ट कांसोवया की दीस आमी लजे संपडचे ना मुखार तोच आमच्या भावार्थाचो आरंभ आनी शेवट पळय तोच आमच्या भावार्थाचो आराम आनी शेवट जावन आसा
आमच्या बाबतींतसो आराम आनी शेवटच आमचो जेजू जावन आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू, आज कितले रितीन आमी सोलवणी अनुभव त्या जावं फुडें त्याच 100 वांट्यान त्याच म्हज्या 100 वांट्यांनी जेजूचेर पूर्ण बाबर्थ दवरया. बाबर्थ दवरल्या द्वारे तुमी अद्भुतां पळयतल्यात, अजाप पळयतल्यात, सर्गीची सकत तुमी अनुभव करयतल्यात. पळय परतून म्हज्या मोगाचे न्हू, साम चॅप्टर 138 वर्स 3 पळय, साम चॅप्टर 138 वर्स 3. हांवें तुका उलो मारलो, आं. त्या दिसा तुवें म्हाका जाप दिली आं. आनी म्हज्या आत्म्यांक धैर्य दिले. आनी म्हज्या आत्म्याक तुवें दय दिलें. साम चॅप्टर 27 वर्स 14 एकडे आमी वाचया. साम चॅप्टर 27 वर्स 14 एकडे वाचया. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर, सर्वेस्पराचेर विस्वास दवर, धीर राव धीर राव आनी तुजें काळीज धैर्य घेवन आनी तुजें काळीज धैर्य घेवन, तुजें काळीज भियाना जावं हर एकडी तुजें काळीज धैर्य घेवन आनी समेची वर्ती सकत आज आमची देवने उदी सण एकली आमचो हात आमच्या काळजारे कडेन दवरया. माग्या म्हज्या मोगाचे न्हू, विस्वासाने बाबार्थान माग्या. मोगाळा जेजू, ह्या सकाळच्या वेळार ह्या सोमाराच्या दिसा म्हजें काळीज, म्हजें मौन, म्हजें जिवीत संपूर्ण तुज्या हातांत सरेंडर करता. सम्या तुजेर पूर्ण दिश्ट लावन तुज्या सांगात जियोंक, तुजे कृपेत एक रावंक म्हाका आदार दी, बोळ दी. जेजू, आज ICUंत आसल्या, वेंटिलेटर आसल्या, खंयच्या भुरग्यांची एग्जामी कांगाल जावन ते दसपर जावन आज इस्कला वचून नाका म्हूण घरा रडोवन बसच्या ह्या भुरग्यांची दयाळ दिश्ट लाय, तांची मनां उजवाडाय. आज खंयच्या टेस्टाक वता जावं फुरो, आज जावं फुरो खंयच्या कोणाचो किमो आसा जावं फुरो, विंगड समस्या जावं फुरो, ह्या सगळ्या समस्येंतान, ह्या सगळ्या इरार येतावन, हे सगळ्या वायटांतान तुज्या भुरग्यांक राखून वर, सांबाळून वर, तुज्या दैवीक सक्तेन तुज्या भुरग्यांक बर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू, एनाउन्स केल्ल्या प्रमाणे ह्याच बुधवारा दिसा मिरा रोड सेंट जोसेफ चर्च थंय 6:30 7 मीस 7 ta 9:30 विशेष आराधना हांव आनी म्हजी एंटायर टीम आमी सोलोन व्हरतले. त्या सुवातेर कोणी आसा दया करून सगळे भाग घेया आनी सुमेची वर्ती सकत आमी जण एकले अनुभव करया. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू, ऑक्टोबराचे 1 आनी 2 तारखेर आवर लेडी ऑफ लूर्ड चर्च हलसूर बेंगळूर 1 आनी 2 तारखेर प्रत्येक व्हडलें कन्वेन्शन मांडून हाडला. कंटिन्यू एनाउन्स करता आसा आमी. दया करून त्या सुवातेर सगळीं त्या सुवातेर भाग घेया आनी सुमेची वर्ती सकत आमी जण एकले अनुभव करया. प्रत्येक परतच्या टेस्टमनी आसा, जण एकले आयकुया. परत एनाउन्स करता आसा, ह्या ब्रेस्तारा दीस आमची जमत आसची ना. कित्याक म्हळ्यार आमचे इगर्ज रिनिवेशनाक गेला. आमी इस्काराच्या व्हडल्या हॉलांत मागणे करत आसा. गव्हर्मेंट एग्जाम आसल्या कारणां खातीर ह्या ब्रेस्तारा मागण्या विधी आसचे ना. येवचो ब्रेस्तार म्हयन्याचो पयलो ब्रेस्तार प्रत्येक तरान हर एका तरणाट्यांक युवजण्या भुरग्यांक त्या ब्रेस्ताराक घेवन ह्या ब्रेस्तारा मागणे आसचे ना. परतच्या टेस्टमनी आयकुया, सुम्याक आमी अर्घ दिवया. आमेन. Praise the Lord. My name is Anusha. I had come to Dubai in search of job. I was on my visit visa and I kept on searching for many jobs. I put petition for Brother Prakash team. They gave me word of God and I kept on repeating it. At last moment, God granted me a good job. And it's been a 1 month I have joined the job and got my salary. I thank Almighty God for showering His blessings upon me. And I thank Brother Prakash and team for continuously praying for us. Thank you. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव जुलिया गोंयांतल्यान उलयतां. म्हज्या भुरग्याक जोर येतालो. 2-3 दीस कंटिन्यू येयत आसलो. 15 तारखेर आराधनाच्या मागण्यांत हांवें शेसो लागीं मागलें. हांव एक पातकी आवय. शेसो, म्हज्या भुरग्याक तुज्या अमोळीत रोगतान पेकोणी फावो कर आनी तुजे सावळेनूच म्हजो भुरगो बरो जातलो. आराधन सोंपच्या आदीं म्हज्या भुरग्याचो जोर उणो जालो आनी आतां तो बरो आसा. जेजूक आर्गां, मोहिमा आनी वाखाणी. तशेंच प्रकाश ब्रदराक आनी ताच्या टिमाक तांचो वावर बरे भाशेन मिसांव तांचे फुडें वचूंक जेजूक आर्गां आनी मोहिमा दितां. प्रेज द लॉर्ड. हांव स्टेल्ला मेंडोन्सा आंबोलीतावन उलयतां. हांव 2 टेस्टिमनी दिवंक कुशी व्हरतां.
पयलीं जावन आसा म्हज्या पुताक काजर जावन 10 वर्सां जालें ताका भुरग्याचें देणें फावो जावंक ना. तशें हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक भुरग्याचें देणें लाभचे खातीर ऑगस्ट 2021 पिटिशन घाल्लें. तांणी देवाचें उतर जेरेमिया चॅप्टर 33 वर्स 6 दिल्लें. आमी तें सदांय रिपीट कर मागून आशिल्लें हांव. जेजून आमचें मागणें आयकलें. आतां म्हजे सुनेक 4 म्हयने जाले. इतलें व्हड अजाप केल्या धन्य देवाक काळजांत हांव अर्गां दितां. दुसरी जावन आसा म्हज्या घोवाक मोशन जायनातलें आनी पांयाक सूज आशिल्ली. हांवें डिवायन मर्सीक पिटिशन घाल्लें. ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड साम 32 आनी विजडम 16:12 दिल्लें. तें आमी सदांय मागतलें हांव. आतां ताच्या पांयाची सूज ना आनी मोशन समा जातें आसा. त्या पासून जेजूक हांव काळजांत हांव अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी टीम तशेंच सर याजकांक बरी भलायकी फावो जावं. तशेंच आनीकय चड आनी चड लोक तांच्या मारिफा जेजू क्रिस्ताक सत मानून बरेपण जोडून दी म्हूण आमचें मागणें जावन आसा. प्रेज यू जेजस. थँक्यू जेजस. हालेलुया. वंदन तुका सुमयान जेजू, आराधन तुका सुमयान जेजू, होगलाप तुका सुमयान जेजू. हांव बंटवळटान 1 वर्सा आदीं म्हजें भुरगें 3 वर्सांचें आसतना तें कांयच उलयनातलें. म्हाका मस्त टेन्शन जालें की काल करचें म्हूण. हांव म्हज्या फ्रेंडा लागीं सांगलें म्हजें चेडूं उलयना म्हूण. त्या वेळार ताणें डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपा विशीं तिळसिलें आनी हें लिंक ताणें म्हाका दिलें. ताचे उपरांत हांव सदां हें प्रेयर आयकूंक सुरू केलें आनी डिवायन मर्सी टिमाक हांवें पिटिशन घालें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें वर्ड ऑफ गॉड हांव आनी म्हजी मम्मी सदां रिपीट करतलें हांव. आतां म्हजें चेडूं उलयता. आनी म्हजी दुसरी टेस्टमनी जावन आसा म्हजे मम्मीक हुशार नासलें. तिका एन्जिओग्राम करूंक सांगलें डॉक्टरान. पूण म्हजे मम्मीक एन्जिओग्राम करूंक मस्त येतली. आतां ती हुशार आसा. टॅबलेटां कान घेवन आसा तरी तिची भलायकी बरी आसा. देवान इतलें व्हडलें अजाप म्हज्या जिणयेन केल्ल्या खातीर हांव जेजू काळजांतल्यान अर्गां दितां. टेस्टामनी दिवंक गळाय केल्ल्याक पश्चाताप पावतां. हे मागणें चलोवन व्हरच्या डिवायन मर्सीच्या सर्व सद्यांक देव इसनार आशिर्वादांनी भरून दी म्हूण मागतां. थँक्यू जेजू. लव यू जेजू. प्रेज यू जेजस.